म्हजे कडेन एक चली आयलें आनी ताणें म्हाका सांगलें की एक स्कीन स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपल्या कडेन आयलें आनी ताणें सांगलें पंचायतीन काम आसा आनी आपूण अनएम्प्लॉयड, सद्या परिस्थिती पळय भुरग्यांची, ते ग्रॅज्युएट अनएम्प्लॉयड आशिल्ले, ते बाबडे काम मेळटा म्हणून ते पंचायतीन गेले. पंचायतीन ताजे कडेन काम करता करता थंयच्या पंचायतीच्या सेक्रेटरीन आपल्या म्हऱ्यान ताका टेबल घालें, बसोवन दिलें, ताका फुलयलें, तूं बरें काम करता, तुका फिक्स करता म्हणून. स्लोली स्लोली ताका मॅसेजी करपाक लागलो, ताका व्हिडियो कॉल करपाक लागलो, ताका हॅरेस करपाक लागलो आनी ताका पणजे डायरेक्टर पंचायत ऑफिसान व्हरता म्हणून सांगलें आनी टच करपाक लागलो. ताणें हें कंटाळून घरा कडेन गेलें आनी पाड पडलो, जॉब नाका अशें चिंतलें ताणें. मागीर ताणें चिंतलें आपूण जर ओगी रावत बाकीच्यांकूय हें अशेंच करतलें म्हणून ताणें म्हजे कडेन हेल्प मागलो आनी आज आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत बीडीओ आनी पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्या. हांव म्हाका दिसता सेक्रेटरी आसा तो जाणटो आसा, रिटायर बीन जावपाचो आसतलो. तें चली 22 वर्सांचें, ते बाबडे ग्रॅज्युएट जावन खंय जॉब मेळटा, परिस्थिती पळय. तांकां कित्याक लागून जॉबाक घेतलेली तेणें? तांकां कितें सांगलें खंय ते कोण तरी एक खंय स्कीन स्पेशलिस्ट आयले, ते बाबडे लायब्ररीन बशिल्ले खंय, ताका येवन म्हणपाक खंय हांगा एक जॉब आसा पंचायतीन म्हणपाक. आतां पंचायतीन जॉब म्हणटकीर ते आशेन आयले, आज ना फाल्यां फिक्स जातलें. तांकां सांगलें खंय रिएसेसमेंट करतात म्हणून फिल्डार वचून काम करपाचें. ते आयले, ते फिल्डारूय गेले. म्हाका एक सांगा, कशें पळय पंचायत सचीव आसा ते काय सर्वे हातून ना, ते BA graduate, काम मेळटा पोटाक मेळटा म्हूण ते बाबडे गेले. ताणें वचून फिल्डार काम केलें, हळू हळू ताका कॅबिनान हाडून म्हऱ्यान बसयलें. खंय पगार सांगलो खंय 15,000, चॅक काडटना काडलो खंय 24,000चो आनी 9,000 रिटर्न घेतले म्हणटा न्ही. ते म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना पंचायतीचो कारभार. हांव कितें म्हणटा, हे सचिवान जर ताका घेतला जाल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचें परमिशन घेतलां, बीडीओचें तुमी परमिशन घेतलां, अशी जर तुमी चलयो हाडटा आनी आज त्या पंचायतीन खंय ते चली ताका जाय ते दिना सर, ताका सेक्रेटरीक म्हणटा दुसरो स्टाफ घेतलो. हें कितें चल्लां? स्वताचें घर ही पंचायत तुमचें स्वताचें घर, आज हाका काडटा फाल्यां ताका घेतात, कितें तरी नॉर्म्स आसा न्ही. हे गव्हर्मेंट ऑफिसां ही बाई अशी चलतात. तुमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत कितें कंप्लेन बीन केल्या आतां? डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूय ताणें त्या चलयेन कंप्लेन केला, बीडीओकूय कॉपी दिल्या आनी आतां ताणें फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन ना, त्या चलयेन आपल्या नांवार केल्या, स्वताच्या नांवार चलयेन कंप्लेन केला. ते म्हणटा आज जर आपल्याक करता फाल्यां, आनी हांव हें सांगता, आमकांय चली आसा, तुमकांय चलयो आसा, आज आमी शिक्षण घेवन पळय जे बरे पोस्टार बसयता ताचो वयलो ऑफिसर अशें वागता, तेन्ना हे भुरग्यांच्यो अश्यो कंप्लेनी येता. हांकां न्याय दिवपाच्या सरकाराची जबाबदारी आतां. पंचायत मिनिस्टर कितें करता तो पळोवया आतां.